नमस्कार. इलेक्शना पयलींच्या ह्या निमण्या सत्तागृहात तुमकां सगळ्यांक येवकार. विशय आसा जे दिल्ली जाले आम आदमी पार्टी पक्षाचे जैत जे आमी पळयलें तशेंच जैत गोंया भितर पक्ष मेळोवपाक शकता आनी गोंया भितर असो एक थर्ड फोर्स एक्टिवेट जावन एक वेगळी शक्ती निर्माण करपाक शकता काय कितें शक्य आसा काय ना. आमी जाणून बुजून ह्या कार्यावळींत जे दोन मुखेल पक्ष आसात काँग्रेस आनी बीजेपी तांकां कुशीक दवरल्यात आनी जो थर्ड फोर्स गोंया भितर सद्या आसा जो आसपाक शकता आनी ह्या सगळ्या गजालींचे एनालिसीस करपी एनालिस्ट अशी पॅनल आमी तुमच्या मुखार हाडटात. पयली आसात म्हजे बरोबर ते आम आदमी पार्टीचे फुडारी आनी एनालिस्ट राजेंद्र बाब काकोडकर. स्वागत तुमचें. दुसरे आसात म्हजे बरोबर तांकां दक्षिणेंतलो इंडिपेंडंट फोर्स म्हूण पळयतात ते विजय बाब सरदेसाय. स्वागत. तिसरे आसात म्हजे बरोबर तांकां उत्तरेंतलो इंडिपेंडंट फोर्स म्हूण पळयतात ते रोहन बाब खटे. स्वागत. आणि चौथे आसात म्हजे बरोबर ह्या सगळ्या गजालींची एनालिसीस करपी क्लियोफात बाब पुतीन. स्वागत. हांव सुरवात राजेंद्र बाब तुमचे कडच्यान करता. पयलो मान तुमचो आम आदमी पार्टी म्हणटकीर दिसता गोंयाक अशी गजाल घडपाक शकता. हांव म्हणना की 90% किंवा 95% सीट्स बट एक मेजॉरिटी सिंपल मेजॉरिटी मेळोवपा सारकी परिस्थिती गोंया सारकी राज्या भितर शक्य आसा. पयली म्हणल्यार दिल्ली आनी गोंय कंपेर करया. एरिया वायज गोंय मातशें व्हडलें, पॉप्युलेशन वायज बरेंच कमी. आमी आनी एक गोष्ट पळोवया की कशें आसा गोंयाक अर्बन टू सेमी अर्बन पॉप्युलेशन, दिल्लीकय अर्बन टू सेमी अर्बन पॉप्युलेशन. तशेंच एज्युकेशन लेवलूय जवळ जवळ सिमिलरशें आसा. अवेरनेसूय जवळ जवळ सिमिलर आहा. दिल्ली मातशी कमी आहा, गोंया मातशी चड आहा. तशेंच एक्सपोजर टू मिडिया, कित्याक सद्या जी इलेक्शन्स आनी ताजी परसेप्शन्स क्रिएट जातात ती मिडियांतल्यान क्रिएट जातात आनी एक्सपोजर ऑफ टू मिडिया इज ऑल्सो सिमिलर लायक. सो गोंय आनी दिल्ली हाजे भितर व्हडलें अशें फरक ना. सो ताजे प्रमाणे तें जावंक शकता अशें पॉसिबिलिटी आसा. पूण एक गोश्ट ही आसा की आम आदमीचो जो कॉन्सेप्ट आसा आनी तांणी जे एफर्ट्स घाल्ले दिल्ली जें ऑर्गनायझेशन स्ट्रक्चर तयार जाल्लें आनी त्या स्ट्रक्चरान जो एफर्ट घाल्ले तितली समज गोंया घालूंक शकले जाल्यार तो कॉन्सेप्ट वीच इज व्हेरी इनविन्सिबल एज इट गोज. आय विल एक्सप्लेन दॅट कॉन्सेप्ट. That concept is invincible concept. So you are saying it is very possible if you organize and put similar kind of efforts. Of course. विजय किती दिसतात आम आदमी पार्टी म्हूण किंवा एक थर्ड फोर्स म्हूण कॅन वी कम आउट ऑफ दिस बायपोलॅरिटी ऑफ गोवन पॉलिटिक्स? पयलें म्हणल्यार आप जें दिल्ली जिखलां हें म्हाका दिसता लोकशाही खातीर एक बरी घडणूक. 2015 वर्सान देशाक एक किरण आसा, रे ऑफ होप. म्हणटकर वायल्स वेलकमिंग द आम आदमी पार्टीज थंपिंग विक्ट्री इन दिल्ली एंड ऑल्सो एग्रींग विथ राजेंद्र बाब की गोंयांत आनी दिल्ली भितर अशें समान खूब आसा. पूण एक आमी पळोवपाची गरज आहा की गोंयांत आनी दिल्ली भितर खूब डिफरन्सूय बी आहा. डिफरन्स म्हणल्यार गोंय म्हणटा गोंयकारांचें, दिल्लीवाल्याचें न्ही. दिल्लीवालो म्हणटा गोंयांत ऑप्रेसर जें VIP कल्चर आम आदमी पार्टी अगेन्स्ट उलयता. गोंयच्या लोकांक दिसता हाय कमांडाचें कल्चर जें हे दोन नॅशनल पार्टींक जांकां तुवें रिप्रेझेंटेशन हांगा दिवंक ना आनी दिवंक जायना लोकांनी, ते लोकांचे भितर जें हाय कमांड कल्चर आहा, जे कल्चरा खातीर म्हज्या असलो आनी रोहना असलो मनशाक लास्ट मिनीट तिकेटीक आमकां कट केल्या आनी आमी जिखल्या ते गोंयकाराच्या स्वाभिमाना खातीर अगेन्स्ट द एरोगन्स ऑफ द नॅशनल पार्टीज. सो म्हाका दिसता एक थर्ड फ्रंट येवपाची गरज आहा. हांव सदांच म्हणटा कित्याक थर्ड फ्रंट वील हॅव द हाय कमांड बेस्ड इन गोवा. You will prefer that third front to be Aam Aadmi Party or something else? No, the whole thing is the Aam Aadmi Party's concept of politics, of value-based politics, or without support of corporate entities. All this is good and it needs to be welcomed. The model is perfect. Now it is for people of Goa to think, to actually ponder whether the future should be in the name of Aam Aadmi Party or a Goan version of this same model. Okay. A Goan species which matches the same model. Pudun with a Goinkar roop. ना जाल्यार कितें जाता न्हू तूं, दिल्लीवाले टोपी घालतात
लिटरली अँड फिगरेटिव्हली टोपी घालतात. सो ती टोपी गोंयकारांनी घालून घेवची न्ही. गोंयकारांना बरं. टोपी आवडना. बरं रोहन, क्वेश्चन हो की तुम्ही इलेक्टोरल पॉलिटिक्स पळयला, लोक स्वभाव कसो आसता लोकांचो, लोकांची प्रचंड एक्सपेक्टेशन्स असतात, वेगवेगळी गरजो असतात, लोक वेगवेगळी गजाली मागपा येतात तुमचे कडेन, आनी ज्यो तुमी आम आदमी पार्टीचे जाल्यार आमदार जाल्यार तसली मागण्यो आनी एक तो पुरवठो तुमकां करपाक जमचे ना. ह्यो गोन थ्रू त्या माटवापणांतल्यान तुमी गेल्यात. ही गोंयकार मतदाराची सायकी किंवा गोंयकार समाजाची सायकी आनी हो थर्ड फोर्साचो कॉन्सेप्ट बरोबर वचपाक शकता. राजन बाबांनी विजयान म्हणल्या प्रमाणे दिल्ली अँड गोवा हॅव डेफिनेटली अ लॉट इन कॉमन. गोंयकार पण पळयता आसतना आज दिल्ली पीपल हॅड डिसायडेड टू प्रोटेक्ट डेमोक्रेसी. इफ यू सी द आउटकम, द आम आदमी हॅज वोटेड. There must have been definitely a lot of muscle power, government machinery, everything being used against these people. आणि ज्या तरेन 67-3 हो रिजल्ट येवप हातूनच दाखयता की ही जैत जी जाल्या ती आम आदमीची जाल्ली आसा. आम आदमी टूक द मॅनिफेस्टो ऑफ वॉट द पीपल वॉन्टेड. फुडें पळोवचेच पडटलें की कितले हाव दे आर एबल टू गेट इट सक्सेसफुल एज अ डिलिव्हर. पण द मॉडेल वॉज नॉट टेकन ऑन वॉट द पार्टी वॉन्टेड, द मॉडेल वॉज टेकन एज वॉट द पीपल वॉन्टेड. आनी आयचे गोंयांत तुवें पळयलें जे गोंयकारांक जाय ते तातूंत इल्ले आमच्या पार्टीन पावर बीजेपीन जे प्रॉमीस केल्ले, वॉट यू कॅन सी इन द लास्ट 3 years आर ओनली यू टर्न्स. वेदर यू नेम इट अ कझिनो, वेदर यू नेम इट युअर तुमचे स्पेशल स्टेटस, मायनिंग, खंयचेय घेतले, वॉट दे हॅड प्रॉमीस टू द पीपल दे हॅव गॉन अगेन्स्ट. दीस वे प्रॉमिसीस गिवन बाय बीजेपी बाय डुईंग दॅट यात्रा थ्रू आउट गोवा. लोकांचे व्ह्यूज घेतले पूण एक्ट जाले ना. थंय आय थिंक दिस इज द मेन पॉयंट विच इज हॅपनिंग नॅशनली वे बीजेपी इज इन पावर. तूं कितें म्हणटा ते आम आदमी, विजय म्हणटा की एक आम आदमी सारको तिसरो फोर्स, आनी राजन बाब म्हणटा की आम आदमी पार्टीज. वॉट आर यू लुकिंग एट? हायकमांड आसप आनी गोंयकारपण आनी गोंयकारान सगळे हांगाच आसप खूब फरक पडटा. जे लोक बीजेपीचे म्हणटाले पयलीं काँग्रेस सत्तेन आसतना की कितेंय विचारलें हायकमांड म्हणून, आज तांणी लास्ट 3 वर्सांनी तेंच केलां. कितेंय म्हणल्यार हायकमांडूच जालो तांचो. तुम्ही कितें म्हणटा फाल्यां आम आदमी पार्टी जर गोंयांत आयली तांकां हायकमांड आसतलो? अ थर्ड फ्रंट इज रिक्वायर्ड विथ अ आयडियोलॉजी विच रिस्पेक्ट्स द सेंटिमेंट्स ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. गोंयकारपण राखून जे फुडें व्हरूंक शकता विथ अ यूथ अँड फ्रेश फेसीस कमिंग इन विल बी द प्रोग्रेस अँड डेव्हलपमेंट ऑफ द स्टेट. ओके, क्लियर ह्यो गजाली आयकतकीर म्हाका एक गजाल दिसता की राजन बाब तर क्लियरली आम आदमी पार्टी सांगता, जाल्यार विजय आनी रोहन आर सेइंग दॅट हायकमांड गोंयाकच आसची. ती मागीर आम आदमी पार्टी जरी जाली तांची हायकमांड दिल्ली आसतली, ती आसची परस हायकमांड गोंया आशिल्लो थर्ड फोर्स जावचो. कॅन वी ब्रेक दॅट बायपोलरिटी ऑफ गोवन पॉलिटिक्स अँड दॅट देर इज अ वॅक्यूम फॉर दॅट थर्ड फ्रंट? Yes. Now, before I come to this main question, I will touch what Rohan has said on what people wanted, the Delhi electorate voted. Actually, for the Delhi electorate, they must have been aware that whatever they are promising is impossible to fulfill. One. Number two, people must also be aware that Arvind Kejriwal has some of the best excuses for non-performance. Police is not under him, MCD is not with him, then the central government can starve him of the funds, but still the people have opted for this option because they have clearly rejected the arrogance, and this arrogance can be seen from the type of ordinances the government has brought. One. Number two, the type of speeches that even the Prime Minister gave, like the people of Delhi must vote because he is lucky. What sort of arrogance is this? Now coming to your main point, see, at one time there was UG and MG. At that time we may have not thought that Congress is an option. And after Congress came, it was Congress MG. Correct. So we may have thought that there is no place for BJP. BJP came and then it became BJP Congress. But it always remained bipolar. Yes, I am coming to that. It has always remained bipolar. Correct. And when BJP and AAP fought the last Lok Sabha election, nobody may have thought that AAP could now come. Again, may second Yes, poll. yes. But the way AAP has innovated itself is what any party will have to look at. See, AAP in 2013 was a middle class constituency. Their electorate was middle class. According to me, to a large extent, they have dumped the middle class and have gone for the poor. Today, Delhi's poor is more than 50%. And whether
the lower middle classes were there with them or not, they could have won on the vote of the poor by about 40-43 seats easily. So whatever middle class they got was actually a bonus. So according to me, they have shifted track to the lower middle class, and they have done this packaging very well. Now in Goa, if that sort of innovation is worked out, whereby we give people what they want, and that is backed by credibility. Somebody who catches the imagination of the people, it can work. But I am still saying that it will have to be a bipolar situation. Like if It has to be a bipolar situation. If a new regional party or You are not ready to agree on the term called third front. Your third front will have to be the second pole of Goan politics. my third front immediately. If you ask me the third front immediately, it will be a big slice from Congress and a slice from BJP. Rohan is shaking his. हायकमांड म्हणटा क्लिअर करता Okay, हायकमांड क्लिअर करता बरं. Space for alternate politics is there. This is what I'm trying to say. Whether it is up or a new party or a new whatever new thing is coming in, it is there. जसे दोतोर म्हणतात that it is only that the type of voting that has happened is from the poor class. I wouldn't agree to it. The type of voting percentage that AAP took was from Bastion, some maybe as minor Bastion from BJP, a major part from Congress. Ata they belong to every class, every mid section of the society. So it is also maybe the 49 days of governance. The natka जाऊं नाला आणि कितें जाऊं what they tried in that 49 days also ते remembered म्हणतात by की the people. ultimately your alternative. I may have not explained. See, what happens is there is about 56 to 80% poor and backward people in Delhi. That section may be only about 18 to 20% in Goa. So they could bank upon that section and start their campaign. If they have got support from middle class and the lower middle classes, You are saying that the middle and higher class is a bonus. yes, it was a bonus. Yeah, okay. हायकमांड विजय बाबान म्हणटा जे हांव क्लियर करूं सोदतां काँग्रेस आनी बीजेपी हांची जें कॉन्स्टिट्यूशन आसा आनी आम आदमी पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन तें कंप्लिटली डिफरंट आहा आमगेले जरी ती नॅशनल पार्टी असली जाल्यार तांगेले कितें आहा स्टेट लेवल इज सबऑर्डिनेट टू द नॅशनल लेवल आमगे सबऑर्डिनेट ना आमगे ऑटोनॉमस आहा म्हाका एक गजाल सांगा, फाल्यां तुम्ही दिल्ली सावन परमिशन घेतलेत न्ही गरज ना I will tell you- गरज ना दिल्ली गरज ना. No, but दिल्लीची गरज ना. This is- आमगे बॉटम अप स्ट्रक्चर This is not correct. This is For not the simple- correct. No, for the simple reason that after the Lok Sabha elections, there are units in Maharashtra and Haryana. Some of them wanted to contest elections. It was the Delhi unit which said nothing doing. Kejriwal stood by this nothing doing, and the election they were not contested only because of Delhi unit. Of course, Delhi unit was a central unit for them. Correct. So the Delhi unit was a high command. Bab, that is at the moment because the organization structure bottom up is not No, created. correct, but there were See, parties which wanted. the moment we create bottom up structure in Goa, it will be autonomous. Today it is not bottom up. No, I am talking of It has Maharashtra unit and the it Delhi is not unit. bottom up. But It they is not wanted even to bottom contest up. elections. No, that is not bottom up structure. The unit also has been appointed by them. ओके See, मला एक गजाल elections सांगा. have to happen. राजन the बाब structure have to come up. राजन बाब जो बुद्ध क्लियरफात बाब करतात की बायपोलरच उरतले कितले जाल तरी सो व्हॉट ही इज एसेन्शियली सेइंग इज बीजेपी रुलिंगाक आसा सो बीजेपी इज डेफिनेटली युअर वन पोल द सेकंड पोल वॉज ऑन थर्ड फ्रंट म्हणटात किंवा सेकंड फ्रंट म्हणटात जे कितें आसा तो आसतलो यू आर एनविसेजिंग की काँग्रेस विल बी आउट ऑफ दिस बायपोलर सिस्टम इन गोवा See, one thing.